सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप 13. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, सर्फ मालगडे म्हाका भेटयात. इस्रायल पोरजेंत कुसवो उगडूंक पयले जावं तो मनीस जावं ते जनावर ते मोजें. मोइजेसान पोरजेक म्हणलें, ह्या दिसाचो उगडास करात. ज्या इजिप्ताच्या देशांत तुमी गुलाम जावन आसल्यात, थंयची तुमी भायर सरल्यात तो दीस. ह्या दिसा सर्वेस्परान तुमकां आपल्या बलिश्ट हातान थंयची भायर काडल्यात. खमीराचो उंडो खावचो न्हय. ह्या दिसा आबिबाच्या म्हयन्यांत तुमी भायर सरूंक जाय. कानानीत पोरजेचो गांव, हितीत आनी आमोरीत, हिवीत आनी जेबुसीत ह्या पोरजांचो गांव तुमच्या ताब्यांत करतलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक सोबेमाजार बसयलोलें आसा. तर ह्या दूद आनी मोव व्हांवतल्या देशांत तो तुमकां हाडून पावयता तेन्ना ह्याच म्हयन्यांत तुमी ही रेत पाळूंक जाय. 7 दीस तुमी खमीर नासलोलो उंडो खावचो आनी 7व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मानाक ही परब सोमारोमची. ह्या 7 दिसांनी तुमी खमीर नासलोलो उंडो खावचो आनी तुमच्या घरांनी खमीराचो उंडो आनी खंयसरूच गांवांत खमीर आसचो न्हय. आनी त्या दिसा तुज्या पुताक तूं सांगतलोय, हांव इजिप्तांतलो भायर सरतना सर्वेस्परान म्हाका केलां ताचे खातीर हें सगळें. ही खुणा तुमच्या आतार वो कपोलार एक उगडास कसो. आनी हे पोरी सर्वेस्पराची आज्ञा सदांच तुमच्या ओठांचेर उरतली, कित्याक आपल्या बलिश्ट हातान सर्वेस्परान तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात. थारायलोल्या वेळार वर्साच्या वर्सा तुमी ही आज्ञा पाळटल्यात. सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक बसयलां त्या प्रमाणे तुमकां कानानीताच्या देशांत पावयलें आनी हो गांव तुमच्या ताब्यांत केलो. ह्या खातीर कुसवो पयलो उगडटा तो आनी तुज्या जनावरां मदलो दर एक मालगडो सर्वेस्पराक भेटोवचो. हे दादले मालगडे सर्वेस्पराचे जावन आसा. पूण गाडवाच्या मालगड्या बोलदेक एक मेंढरो दिवन तुमच्यान तो विकतो घेवं येत. नातर ताची गोमटी मोडूंक जाय. सगळ्या तुमच्या मालगड्यांक तुमचेच कुळयेच्याक तुमी सोडून घेवंक जाय. फुडाराक तुमचो पूत ह्या कायद्याची समजणी कितें कात विचारीत तेन्ना तुमी ताका असो जबाब दितल्यात, इजिप्तांत आमी गुलामपण भोगताल्यो. थंयची सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान आमकां भायर काडून सोडयली. फाराव आपले दारुणायेन आमकां भायर सरूंक दिनासलो तेन्ना सर्वेस्परान सगळ्या इजिप्तांतल्या मालगड्यांक, मनशाक तशें जनावरांक मारून उडयलें. ह्याच खातीर दादल्या लिंगाची मालगडी जनावरां सर्वेस्पराक हांव भेटयतां आनी सर्व म्हज्या मालगड्या पुतांक
सोडून घेता। ही खुणा तुमच्या हातार व कपलार एक उगडास कसो आनी हे पोरी सर्वेस्पराची आज्ञा सदांच तुमच्या ओंठाचेर उरतली। कित्याक आपल्या बलिश्ट हातान सर्वेस्परान तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात। फारावन इस्रायल परजेक सोडून दिली तेन्ना देवान तिका फिलिस्तियाक वेता ती मोठवी वाट दवरूंक दिली ना। देवान चिंतलें, आपणाक झुजचें पडटा तें पळोवन परजेन मन बदल्लोलें आनी परत्या पांयांनी ती इजिप्तांत आयलोली म्हाका नाका। पूण तिका आडवी तिडवी अरण्यांतल्यान भोंवडावन नीट तांबड्या दर्याशी पावयली। बंदुकाम आनी दोस्ते घेवन इस्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरली। झुजेन इस्रायल परजे लागीं भास घेतलोली। देव तुमकां भेट करतलो तेन्ना तुमी म्हजी हाडां हांगाची तुमच्या वांगडा व्हरूंक जाय। त्या प्रमाणे मोइजेसान आपल्या वांगडा झुजेची हाडां घेतली। इस्रायल परजा सुकोतची भायर सरली आनी अरण्याचे शिमेर येता म्हणटात थंय तांणी आपले तंबू उबारले। सर्वेस्पर आपूण तांचे मुखार रावन दिसाचो कुपाच्या एका खांब्या वरवीं तांकां वाट दाखयतालो आनी रातचो तांकां उजवाड दिवच्याक उज्याच्या खांब्या वरवीं तांकां चलयतालो। हे पोरी दीस रात तांणी फुडें सरूंक जाय आसलें। दीसभर कुपाचो खांबो सदांच परजे मुखार वेतालो, पूण रात जातच उज्याचो खांबो मुखार वेतालो।